आयज आतां सद्याक आमी आसा आदोसी आनी भाटयेच्या एक मिडल एरियेन आनी तुमी पळयता आसतलो हो एक दोंगर आसा आनी ह्या दोंगराचेर खुबशीं झाडां जी आसा ती अपलिफ्टिंग जाल्ली आसा तशेंच झाडां कटींग जाल्ली आसा आनी आमकां न्यूज गावलो आमच्या वांगडा हांगासलो आदोसी मंडूर पंचायतीचो सरपंच प्रशांत नायक आसा तशेंच स्थानीक तलाटी आसा आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांकूय हांगा आपयल्ले आसा जेन्ना आमकां न्यूज गावलो की हांगा इतले लेवलाचेर खंय तरी ट्री कटींग जी जाल्ली आसा म्हणून जावं ट्री अपलिफ्टिंग अपरूटिंग जी जाल्ली आसा म्हणून तेन्ना आमी हांगा मुद्दम पळोवपाक येयले आनी ते पळयल्यार एक प्रचंड प्रमाणान म्हटल्यार ह्या जो वयलो जो भाग आसा प्रचंड प्रमाणान झाडाची जी अपरूटिंग जाल्ली आसा तशेंच हांगा म्हाका दिसता शेवाळे घालून लेवलिंग केल्ली आसा आनी जेन्ना आमी पळोवपाक गेले ही जी एरिया आसा ती एरियान मुद्दम आमी चालले पंचायती कडेन तांकां परमिशन कोणाकूच परमिशन अशें कांयच दिल्लें ना आनी हें इनलिगल्ली हांगा हें काम चालू आसा आनी ऑलरेडी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स हांगा पावल्ले आसा आमी ऑलमोस्ट खूब वगत रावले हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसरांक मातसो डिले जालो पण आतां सद्याक पावल्या सायटीचेर आनी सायटीचेर आमी हें केल्लें आसा तशेंच मामलेदाराक कलेक्टराक आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुलदाद हेंकांय आमी कळयल्लें आसा की ही एरिया अशें एज पर द सर्वे प्लॅन आमकां अशें दिसून येता की कोमुलदादीक बिलॉंग जाता आनी तलाटीकूय हांगा पयलां की तेंच्यांनी हांगातलें एक्झॅक्ट लोकेशन कशें कितें आसा तें पळोवचें मेन म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतलो गोंय भरान अशें प्रचंड प्रमाणान एन्क्रोचमेंट जावं इनलिगल एक्टिविटीज झाडां कट करपाची हिल कटींग करपाची हें चालूच आसा आनी हें खंय ना खंय थांबपाक जाय आनी ताका लागून जेन्ना आमकां न्यूज गावली तेन्नाच आमी तुरंत पावले आनी असोच आनी एकदां आमच्या मंडूर वाठारांत थंय असोच दोंगराचेर कोमुलदाद जाग्यार अशेंच एन्क्रोचमेंट करपाचो प्रयास चालू केल्लो आनी झाडां कट केल्ली उजो लायिल्लो आनी तेन्नाय आमी असोच स्टॉप केल्ले तांकां आडयल्ले आनी ती झाडां तेन्नाच्यान मागीर थंय कांयच जाल्लें ना आपणाची आनी कोणा प्रॉपर्टी अशें म्हणपाक शकतालो सो खंय ना खंय म्हाका दिसता सगळ्यांनी अवेर जावपाची गरज आसा की खंय आपणाच्या एरियान कितें जाता जाल्यार आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंयभरान तेंच्यांनी सांगोवपाक जाय की हो वयलो दोंगराचो एरिया आसा ह्या दोंगराच्या एरियान चड लोक येता येना पण जेन्ना कोण येता आनी तांकां हांगा तांकां कळलें की अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून तेंच्यांनी तुरंत आमकां सगळ्यांक कळयलें सरपंचाकूय कळयलें मागीर सरपंच आनी हांव मेळोन हांगा येयले आनी बाकीचे डिपार्टमेंट ऑफिसर जे आसा तांकांय आमी आपयल्ले आसा आतां सद्याक जो रिपोर्ट आसा तो करपाक लायिल्लो आसा तुमी पळयता आसतलो झाडांच्या पोंदार व्हडली व्हडली झाडां कट केल्ली आसा म्हाका शेवाळे घालून तांकां JCB घालून अपलिफ्टिंग केल्या तशेंच ही झाडां आसा झाडाच्या पोंदाक तुमकां आमी विज्युअल्स दाखयता मात झाडाच्या पोंदाक उजो घालपाचो प्रयास जाल्लो आसा कितलेशे कडेन उजो घालपाचो प्रयास जाला आनी तो उजो घालून ती झाडां मागीर कट करता ही खंय ना खंय म्हणजे हानी करपाची जावं फॉरेस्ट लेवलाचेर आतां इतलो डेन्स फॉरेस्ट कॅनिपी आसा ही काबार करपाचो हो शर्यत सद्याक चल्ला आनी खंय ना खंय सरकार हेका फाटिंबो दिता काय कितें होय प्रश्न पडटा कित्याक कितलेशे अशे पब्लीक एरियाज आसा प्रायवेट एरियाज आसा हितून अशे घडणुके घडटा आनी एवरी टायम आमकां धांवन हांगा येवचें पडटा सायटीर पळोवचें पडटा आनी तेन्नाच खंय ना खंय एक्शन जाता नाल्यार एक्शन जायना सो हांव मागता आमचो सरपंचाक की तेंच्यांनी सांगचें कित्याक हो हाफ एरिया आमी पयल्या त्या भशेन अर्दी एरिया आदोसीक पडटा अर्दी एरिया भाटयेक पडटा सो आदोसीचो आमचो सरपंच आसा तो तुमकां सांगतलो पळय आमकां सकाळी फुडें म्हाका कॉल येयल्लो आमच्या एक सुत्रा कडल्यान कॉल येयल्लो की हांगा आदोसीम कोमुलदाद एरियेन बरें व्हडलें डिस्ट्रक्शन जालां म्हणून सो हांवें आमदाराक कॉन्टेक्ट केलो आमी रोखडेच हांगसर धांवन येयले पयल्यार हांगा खरेंच पळोवपाक गेल्यार झाडांक मुनांक उजो घातलेलो आसा झाडां अपरूट केल्लीं आसा झाडां सो मास डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसा आनी व्हडले प्लेसीर हो सर्वे नंबर आमकां हाफ आदोशीम पडटा हाफ भातीम पडटा कन्फर्म करतले आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय येयल्ले आसा हांगसर हांगसर कोण कितें फायदो घेवपाक सोदता तो आनी कितें करपाक सोदता तेवूय आमकां खबर ना कित्याक ही स्ट्रेट वॉर्निंग आसा कित्याक आमी आमचे जागे तुमकां कोणाक दिवपाचे ना कोण आसा कोण हेजे फाटल्यान आसा तेजो आमी शोध घेतलो हेजे पयलू असल्योच भानगडी जाल्ल्यो झाडांक उजो घातलेलो आनी तो पर्यंत ती आजुनूय ते हे होल्डर आसा आजुनूय तेका हें कोण कांय करना जर तुमी कायद्यान आशिल्ले तुमी हें करता आशिल्ले हांगाय सेम प्रॉब्लेम दिसता म्हाका हांगा कोणूच ना ते पळयतात आनी हांगा येवन झाडां कट करतात एन्क्रोचमेंट करपाचो प्लॅन करतात हें आमी जावपा दिवपाचें ना आनी आमी आमदाराच्या फाटल्यान आसा सगळे कितें जाता तेजेर बरी सारकी एक्शन जातली
तुम्ही पळयता आसतले की जेन्ना फॉरेस्ट खंयचेय एका परमिशन दिता, जावं ते प्रायवेट जावं गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जावं कोमुलदाद खंयचीय प्रॉपर्टी आसा, जे परमिशन दिता तेन्ना फॉरेस्टाचे नंबर आसता. हांगा एकूय झाडांचेर कांय नंबर बिंबर कांय ना, लिगल्ली तांकां कांयच दिल्लें ना. हे टोटल इनलिगल हांगा सद्याक चालू आसा. आनी कशें इनलिगल करता हेच्या फाटल्यान कोण आसा हेजोय आमी शोध लायतले, कित्याक आमी ऑलरेडी जो एडिशनल कलेक्टर जेंकां कोमुलदादीची एंटायर जी हे लागता नॉर्थ गोवा ती लागता, ताका आमी ऑलरेडी कॉन्टॅक्ट केल्लो आसा. तसोच हांगालो एडमिनिस्ट्रेटर जो कोमुलदादी लागता, की हांगा कोमुलदाद बॉडी ना, हांगा एडमिनिस्ट्रेटर लागलेलो आसा. एडमिनिस्ट्रेटराकूय आमी कॉन्टॅक्ट केल्लो आसा, तांकांय सांगलेलें आसा अशें अशें इश्यू जाल्लो आसा म्हणून. फॉरेस्ट तांकां तेंचो जो रिपोर्ट आसा तो फॉरेस्ट पावयतले. तसोच तलाटी आसा, मामलेदाराकूय सांगलेलें आसा. मामलेदाराचो बिंग अ रेव्हेन्यू ऑफिसर ते मामलेदाराचोय रिपोर्ट पावतले आनी तेंचेर म्हटल्यार कोण हांगा रिस्पॉन्सिबल आसा आनी कोण हे करता, इनलिगलिटी करता, तेंचे थोरायन एक्शन जावपाक जाय. हेज्या पयलीं अशेंच आमकां सापडले. हांगा आतां सद्याक तरी कोण आमकां मेळोंक ना, पूण हेज्या पयलीं आमकां जे ट्री कटींग करताले जावं ते बुश कटींग करताले तांकां, जावं झाडां कटींग करताले, झाडां अपलिफ्टिंग करताले, तेन्ना आमी धरलेले तांकां. तेंची गाडी सयत आमी धरून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दिल्ली आनी फॉरेस्टान तेंचेर कंप्लेन लॉज केल्ली, पुलीस कंप्लेन जाल्ली तेंचेर. आनी हांव स्वता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गेलो. मात हांगा सद्याक तरी आतां कोण आमकां मेळोंक ना, पण हांगा मोठ्या प्रमाणान तुमी पळयता आसतली एंटायर एरिया ऑलमोस्ट 60,000 स्क्वेअर मिटर सुमार एरिया आसा. तितून थोडी पार्टली ही जी एरिया हांगा दिसता तितली तरी एरिया आमकां दिसता की मॅक्सिमम एरियेन तेंच्यांनी काम जे आसा ते केल्लें आसा. हांगा खुबशे झाडां अपलिफ्टिंग केल्ले आसा, फातर भितर आयलेले आसा. जमीन जी आसा तुमी पळयता आसतले जमनीचें लेवलिंग जे आसा तें आयलेलें आसा. आनी खंयच्याच जेन्ना मामलेदारा कडेन उलयलो, मामलेदार म्हणलो तेंचे कडल्यानूय कांय अजून बरें परमिशन अशें कांयच कोणानूच घेतलेलें ना. सो हे टोटल इनलिगल एक्टिविटीज आसा. आनी सद्याक गोंयभरान तुमी पळयता आसतले एन्क्रोचमेंट हें चालू आसा. कशे जागे खावप आनी कशे जागे सोंपोवप हें चालू आसा. आनी हांगा खंय ना खंय SIT बसयला. हांव CMा कडेन मागता की हे जे जागे आसा आयज कोमुलदाद जागे आनी तेजो हे जो आसा तो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे जागे प्रोटेक्ट करपाक जाय. आयज कशे हे कोमुलदादींच्या जाग्यांचेर हात मारता हें कळपाक जाय, की कोणूय येतले हात मारतले आनी ते आपूण कॅप्चर करतले, अशें जावपाक जायना. आनी हेजेर थोरायन एक्शन जावपाक जाय. हांव CMाकूय लेटर बरयतलो, रेव्हेन्यू मिनिस्टराकूय लेटर बरयतलो, बाकीचे डिपार्टमेंट नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर तांकांय लेटर बरयतलो की अशें ह्या एरियेन अशें जाल्लें आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बाकीचे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हांकांय लेटर बरयतलो, कित्याक अशें समज जालें जाल्यार आमची जी बायोडायवर्सिटी आसा ही टोटल हार्म जातली. आयज हांगा कितें व्हडली व्हडली झाडां आसा, कितली व्हडली बरी बरी झाडां आसा, त्या झाडां पोंदाक पासून तेंच्यांनी उजो पेटयल्लो आसा. तुमी पळयता आसतले बारीक बारीक झाडां ती मारून उडयल्ली आसा, मोठी पासून झाडां तेंच्यांनी मारून उडयल्ली आसा. तिजो समज आमी स्टॅम्प पळयलो ना तेर आमकां कळटलें. आमी मुद्दाम दाखयता तुमकां. हांगा ही थोडी आतां सद्याक आसा आनी हेज्या पयलीं कितें क्लियर केला तेंय आमकां तितलें स्थितीत ना. पण हांगा तुमी पळयता आसतले हांगा आपले फील केल्ले आसा झाडां. हांगा तुमी पळया हो जो आसा हेका उजो घातला, म्हणल्यार हे एक मोठें झाड आनी हेका पोंदाक सारको कसो उजो घातला पळया. फूल उजो घालून तेंच्यांनी फूल उजो घातला मुद्दाम, कित्याक पोंदाच्यान मुळांच्यान हे झाड बँड जावन हे पडपाक जाय म्हणून. आनी हे व्हडले झाड ते कशें ओडपाक सोदता. तुमी तेजी हायट पळया झाड आनी कितले पोन्ने झाड आसतले ते, कितले पोन्ने आसतले ते पळया झाड हायट. आनी असली झाडां ते लासोवन काबार करपाक सोदता. तशेंच तुमी पळयता आसतले हे पासून झाडां तुमी हांगाय तेंच्यांनी उजो घातला. क्लियर कट कळटा हांगा काय जाला, पोंदाक मुळान काय जाला ह्या हेजेर कळटा की उजो घालून अशें काय जाला कळटा की हांगा उजो घालून ही झाडां मारपाक सोदता. आनी हे रातचे जावं खंयच्या टायमार करता हें अजून पर्यंत कळोंक ना. मात तांकां एक वॉर्निंग दिवपाक सोदता की आमी हो जो तुमचें हें आसा हें सक्सेसफूल जावपाक दिवपाचें ना. तुमकां कोण हेजो जबाबदारी आसा आनी कितें आसा ताका सारको सोदून काडटले आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय. हांव डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटांक बरयतलो. ही झाडां पळया तुमी, ही हांगा पळय तुमी भितून उडयल्या फूल. आनी माती तुमी पळया ही अशी माती केन्नाच आसना. ही माती आख्खी फोडून उडयल्या. म्हटल्यार झाडां जी आसा ही तेंच्यांनी झाडां सगळीं हुमटून फोडून तेंची मुळां सकट तेंच्यांनी हुमटिला झाडां. सो आनी तेच्या नंतर तेंच्यांनी कितें केलां JCB घालून हे हांगा जो हे माती आसा तो माती हालोवन उडयल्ली आसा. आनी हांगा पासून पळया तुमी हांगा पासून तेंच्यांनी सेम थिंग केला. ही मोठी मोठी झाडां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हे सायलाचो कसो दिसता म्हाका, डावट मारता. पूण हो पळय हे केदो मोठे झाड पळय, हे पळय मोठी मोठी झाडां. हो पळय हांगा झाड कट केल्ले आसा, हे उमटिल्ले आसा. आनी अशी झाडां हें करता आनी मागीर तेजेर परमिशन मागता. आनी TCP डिपार्टमेंट आमचे इतले TCP डिपार्टमेंट हे जाला ते कसले हांकां मागीर परमिशन दिता की हांगा झाडां ना म्हणटा आनी परमिशन दिता. सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय, बंद जावपाक जाय. मुद्दम दाखयता तुका
फॉरेस्ट डिपार्टमेंट त्यांचो जो सर्वे आसा तो करता सध्या. पळय हांगा पासून तेंच्यांनी कसो उजो पेटोवन हें केला. हे पळय हें झाड आसा हांगा, हें झाड तेंच्यांनी हांगा उजो पेटयला, हांगा उजो घातला फूल झाडांक. कोणाच्यान उजो दिसता आसतलो, काळो जाला कोळसो जाला. हे पळय सगळीं झाडां मारून उडोवपाक लागून, कित्याक उजो पेटयतूक मागीर वीक जाता झाडां आनी ती मागीर मारतात. हांगा एकातली काजीची झाडां आसतली. आतां आमकां तर सद्याक हांगा काजीची झाडां दिसता. हें तुमी झाड पळय, हें टोटल उमटून उडयलां झाड. एका मातूय हांगा झाड जें आसा तें झाड हांगा हें ना, ताका डायरेक्ट उमटून उडोवन तेंच्यांनी परतिलां. फुडें तुमकां दाखयता. खुबशीं झाडां हांगा कट केल्लीं आसा आनी उमटिल्लीं आसा. तसो उजो घातलेलो आसा. हांगा एक झाड कट केलें. हांगा मुवा सकट तेंच्यांनी झाडां कट करून उडयल्लीं आसा. हांगा मुवा दिसता तुमकां कशी कट केल्या झाडाची. टोटल झाडां कट केल्या, हेका कांयच उरलेलें ना. हांगा पासून ते म्हटल्यार कितलीं वर्सांची झाडां, मोठी मोठी झाडां ही तेंच्यांनी उमटून उडयल्या, कट केल्लीं आसा, उमटिल्लीं आसा. आनी टोटल ह्या दोंगराची आख्खी नासाडी गेल्या. हांगाय कट केल्या पळय. हांव मागता गोंयकारां कडेन की खंयूय अशें समज घडटा ना, तुमी कन्सर्न अथॉरिटींक कळोवपाक जाय. कन्सर्न अथॉरिटीक सांगपाक जाय, जावं आमकां बसून म्हटल्यार आमच्या एरियेन बसून जाल्यार तुमी आमकां सांगा की खंय खंय अशें जाता घडटा आनी थंय तेंच्यांनी कट करून उडयल्या. सारके एरिया सारकी क्लीन केल्या व्हडाची झाड बी आसा. सद्याक फॉरेस्ट ऑफिसर्स आसा आनी ते सद्याक सर्वे करता आनी रिपोर्ट घालतले कितली झाडां कट जाल्या ती. हांगा फोनाच्यान उमटिले हा तेंच्यांनी उमटिल्यान कट केला तेंच्यांनी शाळे मारून उमटिला आनी उजो घातला. तो पयला मरे उजो घातला तो नोट करता तुमी. हांगा झाडां पळय कितलीशीं कट केल्या. हांगा पळय कट करून उडयला, आख्खो दोंगराचो नशाडी करून उडयल्या. हे झाड जें आसा हेका पोनाच्यानूच तेंच्यांनी ढुकलून उडयल्लें आसा अशें दिसता. आनी टोटल हें झाड पडलां. तशें हे पळय आनी एक दिसता तुमकां तेजो फोटो हांगा मदीं हें केल्लो आसा. सो हांगा खंय ना खंय कितें तरी करपाचो जो प्रयास आसा हो चालू आसा. इलिगली बाबा हें पळय कितें केलें. हें पळय तुवें झाड. कसलें झाड हें? हेजो तुमी रूट पळया ऑलमोस्ट केदे व्हडले आसा ते हेजा. हांगा रे ओय त्याला फोन येयला, ही भूमी बरी ना रे. प्रजलो कितें हुशाराक पावन येवन ताका मम्मी बरी ना रे. प्रजल पावयता हय बरें का पळय तुम्ही पळयता आसतले कशें केदें व्हडलें झाड कट उडयला. JCB घालूनूच उडयलें दिसता हांगा. आनी रिसंट कशें दिसता कित्याक हे सुकलेले ना चड. एक थोडे दीस पयलूचे आसतले, 2-3 दीस पयलूचे अशें दिसता.
अशें खूब कडेन तेंच्यांनी केल्लें आसा. हे कट करून उडयल्या पळय हांगा सगळे खांदे झाडां आनी एक सायडीत मारल्या. साल दिसता तेका उजो घातला मरे तेंच्यानी. हे झालं तेका उजो पेटयला तेका. म्हाका एक सांगा आता फॉरेस्टा कडेन समज उजो पेटयलो झाडाक उजो पेटयलो जाल्यार फॉरेस्ट कितें करता? हा आता तेका तसोच केला उजो पेटयला आनी मागीर तो हे मरता. आता ही झाडां सगळ्यांक उजो पेटयला फॉरेस्ट. हो बरं उजो दिसता बरं उजो बरं ताजी पेस्ट आमचे 4-5 दिवसा पयलीं कितें केला मातसो या पळय तशेंच म्हणटा हांवें कसं केला तेका उजो घातला मरे आनी मागीर तेंच्यानी उडयला डेट म्हणून घाले पॅकेटान डेट म्हणून आनी बंड म्हणून घाला उजो घातला म्हणून. तो रिपोर्ट करा उजो घातला पळय हांगा पळय सगळ्याक उजो आसा हेका पासून उजो आसा पळय हेका पासून उजो घातला म्हणल्यार मरपाक जाय म्हणून. प्रत्येक झाडाक पळोवंक शकता आसतलें हांगा सगळ्यांक उजो घातलेलो आसा. हांगा पोनाक सगळे झाडां पोनाक उजो आसा. हांगाय दिसता पळय तुमकां उजो आनी हांगा तेंच्यांनी सगळें उमटून काडला ही सायडीच्यान माती. काय जाता दिला मरे हांगातून पळया तेंचेर झाडाचेर मारपाक आनी हेय झाड उडोवपाचें तें प्रयत्न चालू आसलो तेंचो. हांगा पासून उजो पेटयला हे झाडाकून पळया चडशे झाडांच्या पोनाक मुळांनी आमकां उजो दिसता. झाडां म्हणून व्हडल्या व्हडल्या झाडांच्या मुळांच्या उदल्यार तुमी पळयता आसतलो ही तेंची स्कीन जी आसा ती काळी जाल्या. ही व्हडली व्हडली झाडां आसा ती आनी सगळ्याक उजो घालून ती उडोवपाक सोदता पळय. दाखय हांगा दाखय उजो घालून ही झाडां ओडोवंक सोदता. ही व्हडली व्हडली झाडां तूं स्टॅम्प पळया तांचो केदी व्हडली आसा ती झाडां. समज तेजो स्टॅम्प काडलो जाल्यार भरपूर व्हडली झाडां ही आनी बरी पोन्नी झाडां दिसता. ही सगळ्या झाडांक तेंच्यानी पोनाच्यान उजो घातला आनी ती उडोवपाचो हें केला. तशें तुमी हांगाय येवन पळया हांगाय सेम जाला. हो बिल्ला माड ऑलमोस्ट मेलो उजो घातलो पोनाक. बिल्ला माड भियाता रोखडो तो ऑलरेडी आतां मेल्लो आसा तेका पोनाक उजो घातलो पळय हांगा. आनी जो झाड आसा म्हणल्यार झाडाचो कत्लो जो आसा हो हेच्यांनी केल्लो आसा. हांगा हें झाड टोटली लासून तेंच्यांनी मारून उडयला. अशी खुबशीं झाडां आमी आतां पळयताले त्या भशेन खुबशीं झाडां तेंच्यांनी ऑलरेडी कट केल्लीं आसा जावं आप लिफ्टिंग केल्लें आसा. फातर जे आसा ते हालयल्ले आसा. ती पळयता आसतली खडपी जमीन ती खडपी जमिनीचे फातरूय तेंच्यांनी हालयल्ले आसा. आतां एवरी टायम आमकांच येवन कित्याक पळोवचें पडटा हांगसर एडमिनिस्ट्रेटर आसा कमिटी आसा
कोमिद्दात आसा ते कित्याक येवन पळयना, आमी येवन हांगसर हें कित्याक करपा जाय, आनी आमी जरी येना जाल्यार हांगसर कितें सामकें पाड घालपा चित्ता काय कितें गव्हर्मेंट. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन कोमिद्दाती कडेन रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी बेग्यान हेचेर एक्शन घेवपाची, फकत लेटरार बरोवन दिवपाना तुमी एक्शन घेयात म्हणून. कोमिद्दाती कडेन परतून एकदा रिक्वेस्ट करता, कित्याक ही प्रॉपर्टी कोमिद्दातीची, आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन हेचेर एक्शन घेवपाची, कित्याक झाडांचो भरपूर कत्ल जाल्लो आसा. पळयता आसतले हांगा इतलो प्रचंड प्रमाणान हेजे पयलीं अशेंच जाल्लें. कोमुलदादीची एक प्रॉपर्टी आसली थंय अशेंच जाल्लें, आनी आतां सेकंड कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा ती आमी हें करपाक येयल्या. म्हणल्यार एडमिनिस्ट्रेटर जे आसता जावं कमिटी जी आसा कोणूय आसूं तेंच्यांनी खंय म्हटल्यार लक्ष दवरपाक जाय की तेंची प्रॉपर्टी कितें आसा, कशी आसा, कोण पळयता, कितें जाल्लें आसा ती. आतां आयज हांगा खंय तरी म्हाका दिसता सरकार जो आसा तो ओपन हँड दिल्लो आसा, आनी तांकां पडलेलें ना की कोमुलदाद आपणाचें कितें जालें, कोण पळयता, कितें करता. पळयता जाल्यार तेंच्यांनी येवन पळोवंक जाय आसलें. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तेणें येवन पळोवपा जाय की खंयचे हें आसा ती कशी काबार करता, कशे जागे सोंपयल्ले आसा ते. आनी हे पळया कितलें डिस्ट्रक्शन सकयल तुमी आख्खें दिसतलें तुमकां. काबार जालें मरे, आख्खो काबार जाला. आनी आतां सद्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे फक्त 2 जाण हे येयल्या, स्टाफ येयल्या, आनी म्हाका दिसना इतले स्टाफा 2 जाणां कडेन 2 जाणां स्टाफा कडेन एंटायर एरिया ही सर्वे जातली. आनी बाकीच्या स्टाफांक आमी जो फॉरेस्ट आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी परत लेटर करतले. मात तांकां सद्याक सांगलां की सगळे तुमी हें करचें म्हणून येवन पळोवचें म्हणून, कित्याक हांगा ही सारकी वयर पडटा, हांगा कोण चडशे लोक येयना, ताका लागून कोणाक प्रत्येक वेळार तुमी अशेंच करता आनी अशेंच दिसता की तुमी आनी कोण ना म्हणून. आमी हांगा आसा आनी आमी हो जो जागो आसा तो साल्वार करपाक लागून भायर सरल्या. मेन म्हटल्यार कितें आसा, एक जे जागे एक वाटेन म्हणटा की कोमुलदाद जागे सगळे राखून दवरपाक जाय. आयज कोमुलदाद जाग्यांचेर कसो हाल जालो जाल्यार कशें जातलें. एडमिनिस्ट्रेटर जेन्ना आसता तेन्ना एडमिनिस्ट्रेटराची जबाबदारी आसता, जावं जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसता तेंची जबाबदारी आसता की रेव्हेन्यू जो एरिया आसा ही प्रोटेक्ट करपाची, जो कोमुलदाद एरिया आसा ती प्रोटेक्ट करपाची. कित्याक हांगा सद्याक कमिटी ना म्हणटा, बट कमिटी नासतना पासून तेंच्यांनी हें प्रोटेक्ट करपाक जाय. जावं तेंच्यांनी आपणाचे जो स्टाफ आसा तांकां लावन हांगा एवरी टायम तेंच्यांनी येवन पळोवपाक जाय की जमीन कितें जाल्या कितें ना ती. हांगा कांयच चल्लेलें ना. जे कोड ऑफ कोमुलदादीन क्लियर कट बरयल्लें आसा की तेंच्यांनी येवन हांगा सर्वे करपाक जाय, पळोवपाक जाय एरिया कशी आसा, कितें आसा, एरियान कितें चेंजीस जाल्या, एनफोर्समेंट जाला काय ना, हें कांयच जायना. हांगा डिपार्टमेंट ऑफिसर सुशेगाद आसा, तांकां आख्खें अशेंच कटींग केलां आनी अपलिफ्टिंग केलां. म्हणल्यार शेवाळें घालून जे JCB घालूनच हें सगळें काडलेलें आसा. दाखय हें दाखय, हें तेफळीचें झाड, हेंय तेफळीचें झाड. तेफळीची झाडां कशी उमटून उडयली ते पळय. आयज तुमी पळयतात तेफळां पासून मेळपाक त्रास जाता, डिफिकल्ट जाल्ली आसा. अशें समज जालें ना फुडें तेफळां म्हणटा ती गोंयांत मेळपाची ना, अशीच काबार करतले. खुबशीं तेफळीची झाडां म्हाका तरी दिसता की हांगा खुबशीं तेफळीची झाडां उमटून उडयल्ली आसा जावं कटींग केल्ली आसा. ही झाडां पळया तुमी, ही तशीच केल्या, हांगा उमटून उडयल्ली आसा. आतां इतली तांकां कापासता कशी जाली, ही इतली झाडां उमटोवपाची, इतली झाडां कट करपाची, ही तांकां कापासतात कशी जाली. हें तेफळीचेंच झाड दिसता, पूण इतली कापासतात कशी जाली, कोण हें करता. आनी डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसा ते करता कितें, हे येवन पळोवंक जाय आसलें. जावं आयज मॉनिटरींग सिस्टम, आयज टॅक्नॉलॉजी व्हडली व्हडली म्हणटा आमी, आनी जो CM पासून आसा सगळे आमी ऑनलायन जावं हे ते टॅक्नॉलॉजी हाडटा म्हणटा. तेंच्यांनी मॉनिटरींग सिस्टम हाडपाक जाय. TCPच्या थ्रू मॉनिटरींग सिस्टम, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मॉनिटरींग सिस्टम, जावं कोमुलदादीच्या थ्रू मॉनिटरींग सिस्टम, जो सॅटेलायट व्यू घेवन खंय कितें जालां, कितें ड्रास्टीक चेंजीस जाला ते मॉनिटर करपाक जाय. तांकां बसोवपाचें, घरा बसून तुमकां जावं ऑफिसान बसून तांकां सगळो रिपोर्ट मेळटलो. मात हें कोण करूंक सोदना. तांकां आयज जाय ह्यो जमनी काबार करपाक. आनी हेंच म्हाका दिसता की जमनी काबार करपाक, जमनी भायल्यांक विकपाचे हो प्रयास असो दिसता म्हाका. कित्याक अशें जे हें चालू आसा, लास्ट टायम पासून एक कोण येयल्लो ताका आमी धांवडेलो थंयच्यान, आनी सगळे जे तेंचे कोण कोण हे आसले तांकां आमी हें केलें, आनी तो मनीस हांगांतल्यान पोव मारून गेलो. तो म्हणटालो आपणाची जमीन म्हणून, आनी कसली जमीन कशी हें करता काय खबर ना. म्हणजे कशी आपणाची जमीन म्हणूंक शकता तेंय आमकां खबर ना. ताका केन्ना कोण हांगा पळोवप पासून नासलो. पूण अशी स्थिती जी आसा, म्हटल्यार हे कोण तांकां सपोर्ट करता म्हणून हें जाता, ना कांयच जावचें ना. सो हेजेर फूल इन्व्हेस्टिगेशन आमी मागतले.
आमी हेजो जो रिपोर्ट आसा तो बाकीचे सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा तेंकाय बरयतले आनी हेंका खंय ना खंय आयज कितलेशे रिपोर्ट्स येयले हायकोर्टाचे सुप्रीम कोर्टाचे रिपोर्ट्स येयल्या की जे दोंगर आसात जे आसा ते राखपाक जाय, झाडां आमची राखपाक जाय, अशे कितलेशे रिपोर्ट्स आसा. मात हांगा डिफरंटूच दिसता की कोणाकूच काय पडलेलें ना, सरकाराकूय काय पडलेलें ना, सरकारी एजन्सी स्लो जाल्ल्यो आसा, सरकारी एजन्सी सुस्त जाल्ल्यो आसा. आमकां एवरी टायम येवचें पडटा, जावं सरपंचाक जावं आमदारांक जावं बाकीचे आमचे जे मेंबर आसा तांकां येवन पळोवचें पडटा की कितें घडटा आनी कितें चल्लेलें आसा तें. सो हे डिपार्टमेंट ऑफिसरांनी येवन तेंच्यांनी सर्वे करून तेंच्यांनी रिपोर्ट जी आसा ती फुडें पावोवपाक जाय. हें जावन दिसत ना. हांगसरल्यान सारकें दिसता पळय. फुडें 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 कितें तुटलें हय तेच हांवें ते सकाळी परत रिपोर्ट घातलेलो तुजी मरे ते होल्डार दाखयतालो आनी हांवें दुसरी ताका ती अप्रूव करता आनी ताका मागीर मॅसेज केल्ले हांवें तेच्या
हांगा तुम्ही पळयता आसतले सायल भिंडी जावं तेफळची झाडां बाकीचे कितलीशीं झाडां जी रानवटी झाडां आमी म्हणटात ती झाडां हांगा कट केल्ली आसा आनी ही प्रचंड प्रमाणान कट केल्या उमटिल्ली आसा. तुम्ही पळयता आसत मुळा सकट उमटिल्ली आसा. कांयच कळना इतल्या लेवलाचेर केलां हांगा. हो पळय हो घेतलो तुम्ही आनीक सापांक आपयार ते खूब आसा सापांक आपयार जावपाना तुमकां इतलें हो एक आसा आनी ते सगळ्या रिपोर्टान घाला की हांगा सगळ्याक उजो पेटयला पळय पळय आख्ख्या हांका पळय उजो पेटयला. आणि आपल्याला नुसता येता ते त्यांच्याच बरोबर गेलेले जीप घेऊन डायरेक्ट सगळे ओके झाडा उडयसर मात पावणार उजो ताका उजो तुम्ही सगळ्यात लागला आपण त्याला आता उदी होतो उजो पेटयला ताका पेटयला सगळ्याक मुवांनी पेटयला सायलाचे सायल बसून उडयला तेंच्यांनी हो सायल न्हू आता तिला पाल्यावरसून कळटा पळय तो पालो पळय सुकला सांगीत रावा माड घेतला ते सायडीसून हय हे तशी करीत गेल्या आता ही सायड पळय अमर ही सायड पळय आता आता ही सायड हे उरला आता हितून बिल्लो माड आसा खबर ते पेला ते कितें काटे न्हू सगळे 58.
हय ही तिरपळी आम्ही डायरेक्ट यायचं होतेपर्यंत क्लिअर करूया मागीर परत तशी बरी मास्क केला टेप पळय तुका कशी कितें बरोवंक गावता आमकां एक खांदे दागे घरा वयली मारूंक जाल्यार कितली कचकटी करची पडटा प्रोसेस